हांव जॉयसन फालेरो गांवांत बेतालबादींचो. म्हजें कांताराचें नांव माये मागना तुजें ताय. देव बरें करूं. वावर पिकाला कारंग बसला मात. सोशल डिस्टन्स सांबाळूंक जाय म्हूण यात वसऱ्यांनी सगल्यांनी बंद केला दार. आवडीचे त्यात ते आमचे यात नासल्यार जीव सगलो जाता बालार. कला आमची भितरूच उरता. देखून ऑनलायन स्पर्धा सुरू जाल्यात साबार. मातशें त्याच आदर करून तशेंच कांतारां मुरोवन जायत्यांनी आपलें गोंयदार सांबाळलां. लोकां मुखार कला दवरूंक तांची शाबासकी जोडूंक जायत्यांनी कितलें दादोशपण भोगलां. वासंत्रोणां हातान दवरून बरें संगीत करून उदार पोसण केलां. कोरोना हें दुयेंस येवन तांचें जिवीत अमत्या कोडशाक उदक जालां. वेवस्था करून कितलो वयर माचयेचो दर्जो पावयलो. तरेकवार दिसली आपणावून यात अदीक बरो जावं सांगात दिलो. स्टेज परदे गांवांनी घालून जिवीत बोतोड्यांनी हो धंदो केलो. आमचे प्रिंटर जोडटाले. यात्रांनी मेकअप करून माचयेर मांडावळ सांबाळून थोडे भाव दिसवडो सुडयताले. पडदे ओडून वेवस्था सांबाळून कितले भाव हे काम मोगान करताले. कोरोना तुकाच लागून भाव आयज भोगतात वळवळे. दुनियातून आमकां आमी चुकल्या जिवितांत तुज्या उतराक बांदिवूंक ना. आमीच पोदवेदार म्हूण चिंतलें संवसारांत. पासून आमी बसतायलीं हाकाच लागूंक सुसेग ना जायत्या